सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडयता। रोस्पन्स ड्रॅमेटीक ट्रूप हाचो आख्खे गोंयभर गाजलोलो तियात्र जाचें नांव गिरगिरें हो आमचो निमणो शो जातलो जुलयाचे 11 तारखेर सुरू जावन सांजेच्या 7:30 वाजता रवींद्र भवन मारगांव हॉलांत। जुलयाचे 11 तारखेर सुरू जावन सांजेच्या 7:30 वाजता रवींद्र भवन मारगांव हॉलांत। मागता आमचे ऑडियन्स जाताय हो तुमी आमचो तियात्र येवन पळोवंक आनी तुमी पळोवंक विसरो नाकात मोचे कांतार बाबिडोल। देव बरें करूं।